प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 5वा विसवूर वोड 20 ते 26 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्सेस 20 to 26. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाक मानता तें करूंक शास्त्र्यां आनी फारिज्यां परस तुमी अदीक राजिनात जाल्यार स्वर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर सरची ना. रागा विशीं शिकोवन. जिवीशी मारूं न्हय, पुर्वजांक अशें सांगलेलें म्हूण तुमी आयकलां. आनी जिवीशी मारतीत तांचेर न्यायसभेचे खास्तीचे फॉर्मोन पडटले. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरता जाल्यार ताचेर खास्तीचे फॉर्मोन पडटले. कोणी आपल्या पेल्याक अपमान करतीत जाल्यार ताचेर महाधर्म सभेचे खास्तीचे फॉर्मोन पडटले. आनी कोणूय ताका नोसतो म्हणटीत जाल्यार उज्याच्या एमकोणाची खास्त ताका फावो जातली. म्हणटच तुजें दान वेदिशी घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका थंय उगडात जाय जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड. पयलीं वचून तुज्या पेल्या लागीं समाधान कर, मागीर परतून ये आनी तुजें दान पेटूय. तुज्या वाद्या लागीं उपरासलेलो तोंटो ताच्या बरोबर वाटेर आसतना बरे भाशेन सोपय. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातांत दीत बी आनी नितीदार तुका चौकीदाराच्या ताब्यांत घालून बोणकोणीत उडयत. हांव तुका खरेंच सांगता, तुजो निमाणो पाव आसारियान तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना. प्रितीच्या बाबणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू रागा विशीं शिकवण दिता. आनी आयज ह्या 22 वडीन तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तर हांव तुमकां सांगता म्हणटा, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरतात जाल्यार ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडटलें. परतून वाचता 22 वडी. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सांगता म्हणटा, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरता जाल्यार ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडटलें. आतां भाव भयणीनो, ह्या वडीन 22 वडीन खूब वस्तू जेजू म्हणटा. आमी अशेंच वाचीत जाल्यार आमकां समजचें ना, कित्याक जेजू एक उतरांनी आमकां सगळें नीट आनी एकदम नीट करता. तो म्हणटा, हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरता जाल्यार आमचो पेलो कोण? आमचो पेलो कोण? आमी म्हणटा आमी आमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाय, आमी देवाचो मोग करूंक जाय, आमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाय. तो आमचो पेलो कोण? आमी पेल्याचेर राग दवरूंक जाय जाल्यार कोण जावन आसा आमचो पेलो? आमची पेलो जावन आसा जो कोण आमी आमच्या जिवितान आमचे बरोबर आमी तांचो संबंद दवरता. म्हणजे आमी जाणो की आमी तांकां वळखता, ती आमचे बरोबर जियेतात, आमी तांकां आतां वळखता, आमी तांकां आतां खरेपणी जेजूक आमी तांकां दिला, ती जेजूचें उतर आयकता, ती खरेपणी देवाच्या उतरान रिगून रावल्यान आनी आतां ती आमचो पेलो जाता. आनी भाव भयणीनो, आमचो पेलो जावपाक आमी खरेपणी तांकां जेजूची खबर दिवपाक एकदम गरजेची. आमी कोणाकूय रस्त्यार मेळत जाल्यार आनी तांकां आमी पेलो म्हणत जाल्यार भाव भयणीनो, ताका पेलो करपाक आमकां गरज तांच्यो गरजो पावोवपाक, तेजे उपरांत तांकां शिवर्तमान परगट करपाक, तांकां देवाचें उतर दिवपाक, तांकां खरेपणी जेजूची बरी खबर दिवपाक. आनी म्हणटच भाव भयणीनो, जितली आमी आमच्या पेल्याक देवाच्या राज्यान हाडटा आनी देवाच्या राज्यान भितर सरून तांकां आमी आमची भाव भयणां करता, आतां भाव भयणीनो, ती आमचो फकत पेलो जायना, पेलो पयलो जाल्लीन आतां आमची भाव भयणां जातात. आनी फुडें जेजू कितें सांगता? तो म्हणटा, तांचेर कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरता जाल्यार ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडटलें. आमच्यान कोणूय आमचो पेलो जायना. पेलो आमचो जाता जो कोण आमी ताचे बरोबर संबंद दवरता, ताचे बरोबर आमी कितें तरी आमी उलयता, आमी तांकां मेळटा, तो आमचो पेलो जाता. म्हणटच भाव भयणीनो,
आता आमचो पेलो जान आमी तांचे राग धरला जाल्यार आमच्यान तांकां आमची भाव भयणां कशे भाशेन करूंक जाता, कशे भाशेन तांकां आमी क्रिस्ती जिवीत दिवंक जाता, कशे भाशेन आमकां आमच्यान तांकां बरी खबर दिवंक जाता, आमच्यान दिवंक जायना. कित्याक जो कोण रागा बरीत आपल्या पेल्याचेर रावता तांकां देवाचें उतर शिकोवपाक, तांकां क्रिस्त दिवपाक, तांकां खरेपणी देवाच्या राज्यान हाडपाक, तांचें तारण जावपाक आमच्यान करूंक जायना. कित्याक आमी आतां तांचेर राग दवरला. म्हणटच जेजू म्हणटा कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग धरशीत जाल्यार ताका खास्तीचें फर्मोण मेळटलें. आनी भाव भयणीनो, हें खास्तीचें फर्मोण फकत आमी बडकणीन घेतलें हांव 10 वर्सां 20 वर्सां आनी तेच्या उपरांत आमकां सुटका मेळटली, आमी तितले दीस आमी बडकणींत रावून ना. भाव भयणीनो, हें खास्तीचें फर्मोण म्हणल्यार आमी सासणाच्या सासणाक एमकोणान पावतले. म्हणटच आमकां ह्या उतराची सजमणी आमकां मेळत जाल्यार आमी आतां आमी खरेपणी मागण्यांनी नियाळ करतले. आमी म्हणटले सायबा म्हाका दाखय म्हजो पेलो कोण, दाखय हांवें कितल्या लोकांक हांवें दूख दिल्या. वचोन तांचे बोगसणे मागतलो, तांकां हांव बोगसणे दितलो. आनी आतां तांकां बोगसणे दिवन हांव आतां तांचे बरोबर तांकां कितें बरें करतलो, तांचे पासून मागतलो, तांकां खरेपणी म्हजे भाव भयणां करतलो, तांकां जेजूची खबर दितलो. आनी भाव भयणीनो, ही जेजूची खबर दिवपाक आतां तुका तुज्या पेल्याचे बरोबर संबंद दवरला, तांकां बोगसणे दिला, दुसऱ्या दिसा तांकां जेजू दिवपाची गरज ना. कित्याक भाव भयणीनो, आमचो संबंद ताच्या बरोबर वाडोवपाक एकदम गरजेचो. कितले फावटी आमी दुसऱ्यांक बोगसणे दिता आनी दुसऱ्या दिसा वचोन तांकां जेजूची खबर दिता. ती म्हणटली अरे इतले दीस हो आमचे कडेन उलोवंक ना, इतले दीस राग दवरला, आतां जेजूची खबर दिवपाक कितें जालां हाचे कडेन, हो आतां प्रिचर जाला, हो प्रेगादोर जाला. ना भाव भयणीनो, आमी खरेपणी आमच्या पेल्याचेर आमी खरेपणी राग दवरला जाल्यार पयले आमी तांचे पासून मागणें करपाक, तांचे पासून आमी तांकां बरें मागपाक एकदम गरजेचें. तेज्या उपरांत तांचे कडेन वचोन तांकां आमी बोगसणे दिवपाक एकदम गरजेचें. तेज्या उपरांत भाव भयणीनो, आमचो संबंद आतां परतून घट जाल्या उपरांत तांकां आतां आमची भाव भयणां करपाक जेजूचें उतर दिवन एकदम गरजेचें. कित्याक भाव भयणीनो, खरेपणी आमी आमच्या पेल्याचेर आमी जो राग दवरलेलो आतां आमी तांकां बोगसणे दिवपाक तयार जालां. म्हणजे म्हाका देवान आपलो हात घातला, देवान म्हाका बक्षिला, देवान आपलो म्हजे भितर मोग ओतयला आनी ह्या मोगा वरवीं हांव खालतो जावन आतां दुसऱ्यांक आतां म्हजो तांकां बोगसणे दिता, म्हज्या पेल्याक आतां बरी खबर दिता, तांचे बरोबर संबंद दवरता आनी तांकां आतां म्हजी भाव भयणां करता. हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव